नमस्कार. देव तुमकां बरी सांज दिवं. सध्या आमी आसात ला कांपाला कॉलनी कडेन कांपालार हांगासर. तुमी सगळे पळोवपाक शकता काल राती हांगासर रस्त्याचो मोठो भाग कोसळ्ळो. तरी बरें दिसाची ही घडणूक जाली ना, नाजाल्यार वायट जावंक शकतालें. The portion of the road caved just touching the construction site. You can see half of the road has been blocked for traffic movement. Also we can see fire service officer and collector at the site. तर हांगासर तुम्ही पळोवपाक शकता ह्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या कामगारांनी हांगा रस्त्याचें काम करप सुरू आसा. आज सकाळच्यान हांगा सिमेंट कॉन्क्रीट घालून हांगासरलें कंडिशन सुदारपाचो तांणी खूब यत्न केलो, पूण तें सफल जालें ना. आनी आमी पळोवपाक शकता सद्या JCB मार्फत हांगासरलें वॉटर पायपलायन आनी अदर केबल्स हालोवपाचें काम सुरू आसा. जवळ जवळ रस्त्याचो 5-6 मिटरा परस चड भाग कोसळ्ळेलो आमकां दिसता. द कन्स्ट्रक्शन सायट हियर इज सेड टू बी ऑफ कामत कन्स्ट्रक्शन अँड द कॉन्ट्रॅक्टर अँड द सुपरवायझर आर बोथ प्रेझेंट हियर. रायट नाव यू कॅन सी द मेयर ऑफ CCP Panaji, Mr. Rohit Monserrat, has just arrived at the site. The work is hard and the discussion is tough about the serious road caved matter. आमच्या माहिती प्रमाण पब्लीक रोडाचें काम प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टराच्या कामगारांच्या अधीन आसना, पूण हांगासर हें चित्र आमकां वेगळेंच दिसता. देवा कडेन एकूच मागणी, अदीक वायट परिस्थिती जायनासतना हें काम बेगीन पार पडचें आनी हो रस्तो लोकां खातीर खुलो जावचो. कारण ह्या रस्त्याचेर बरीच वाहतूक सुरू आसता आनी रस्तो ब्लॉक जावन रस्त्यांची खुबूच अडचण जावं येता. तेन्ना बेगीच्या बेगीन हें काम पुरें जावचें अशीच मागणी. देव बरें करूं.